वावरतेचे उसरणे। हांव गूण करतल्या व्यक्ती बरी जे येता म्हूण घोशण करता। म्हज्या भोंवती आसच्या लोकां वयर हांव भावूक जावन आसा। हांव पडलेल्या गुटयता, मडिल्ल्या पयले आसले स्थितीक हाडटा आनी निरायसितांक प्रोत्साहन दिता। हांव भिरमतेन आनी दयाळेन भरलां। हांव फकत बेसावांक राखना, बगर देवाचो मोग आनी दया सप्तांक दाखोवन तांकां बेसांव जाता। हे म्हजें घोशण जावन आसा, दैवी भलायकेचें घोशण। मोगळा बापा, जेजूच्या सर सक्तिवंत आनी सर जैतवंत नांवां खातीर हांव तुका अर्घां दितां। जेजूच्या नांवान हांव पिडा, रोग, मरण आनी देवाच्या उतराच्या विरोध वेच्या हर एक संदर्भा वयर जैत जोडटां। पिडा म्हजे थंय वस्ती करना, कित्याक हांव जेजूच्या नांवान कार्य करतां। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव गटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव ग्रस्त जावन आसा। हांव सक्तिवंत, हांव माखलोलो, हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयजे तें उलयतां, कितें पळयता तें न्हय। हांव मोलादीन बी जावन आसा, म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या आंगणांत वडला तळता म्हळ्यार बरी अभिवृद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा तें समृद्ध आसा आनी म्हज्या माथ्याऱ्या प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां बरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सोंपळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात। हांव आत्मा जावन आसा, म्हज्या आत्म्यान मोन आसा। म्हजो आत्मा आनी मोन एक कुडीन जियेता। म्हजो आत्मा म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्थ जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडयेच्या हर एक सांद्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मोना क्रिस्ताच्या मोना बरी परिपूर्ण जावं देवाच्या उतरा प्रकार मनवून वचूंक आज्ञा दिता। म्हज्या सनाक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायप आनी गांठेक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाचें तेन्ना उलयतां। हांव म्हज्या पपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतल्या वारें भितर घेवं केल्ली वेवस्था सांबाळ मरूंक आनी जोगत्या प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक, पपिसाक आनी सादू पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एक रक्ता कणांत जिवीत आसा। म्हज्या हाडां संद आनी शिरो अयोजीत घट आनी धीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरे आयकतात। म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मेल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाचे सभाये बरी। म्हज्या केंसांची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावन फरमयतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियाक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्जो, नजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सव जीव रस आनी रास आनी शिरो दुसऱ्या सुवाते खरचे साधन सगळें एकामेकां उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य जोगते कार्य रुपया हाडटा। म्हज्या जिरवणाची वेवस्था आमी सगळें काण जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याच उत्तम नियमितान भायर घालता। हांव सर तरेच्यो वायट संवयो, सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखावर्ते खावचे, तंत्रज्ञान माध्यम, आळसाई खबरो, न्हिदून पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचल्या हर एक म्हजी जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खाणान धुळीन आनी मंदती नमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचे राजवडसून म्हाका अधिकार दिला। म्हजे पुनर उत्पादक वेवस्था भरपूर मपान विर्यकण उत्पादन आनी बुजणी करता आनी ताचे संचार सकत भलायकेची जावन आसा। म्हजे पुनर उत्पादक वेवस्था वेळार त्या तेची जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करता आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगत ना करता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस्य समतोलांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता।
म्हणजे सगळ्या मनशा कडे शास्त्री आणि दैवी संगती ख्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण झाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाब तुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत तुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत तुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.